म्हजें नांव जॉर्जी, हांव शिरवांचो. आर्गां देवा बापाक, आर्गां जेजू क्रिस्ताक, आर्गां पवित्र आत्म्याक, आर्गां त्रिएक देवाक हांव जेजू खातीर एक साक्ष दिवंक आयलां. आनी एक येवजण गेल्लें म्हज्या पुतान. आमी एक 3 राती एक चिकमंगळूर म्हणल्या जाग्यार वचून 3 राती थंय रावया आनी ब्रेस्तारा दीस येया एक सांजेर आनी शुक्रारा दीस आमी रेतीर या अशें म्हण. ही ताजी खुशी. ताणें अशें सांगलें. हांवें म्हणलें जायत पुता या. रेतीर वचूंक हांवें ताका आपोवना. तो खुद्द ताणें मन केलां हांव तुजे सांगता फाल्यां रेतीर येता म्हण आपोवणें दिवना. आनी तो आयलो. बरें लागलें ताका आयकूंक देवाचें उतर आनी हांगाची कांतारां आनी हांगाची स्तुती गितां बरी लागलीं. तर आमी बैसरले. आमी गेला चिकमंगळूर. थंय वॉटरफॉल आहा 2-3 जाग्यार. आनी पावसाचो वेळ मस्त भयंकर वयरतान उदक पडटा. तुमी पळयलां आसूं जावंक पुरो. आनी आमी थंय वचून 3 राती 3 दीस अशें भोंवून कर. आनी मस्त पावस त्या टायमार. आनी म्हजी पोरणी गाडी. आनी 1 इंच 2 इंचां उदक पर्वतांतल्यान वळटा रोडार. ताजे वयल्यान आतां खंय उबी करचें म्हळ्यार एक सोकास आमी आयल्या. देवान राखलें आमकां. आमी वताना स्तुती गितां आनी आमचें प्रोटेक्शन मागणें हें पुरो आमी सांगता. स्तुती म्हजे नातू, म्हजी नात, म्हजी मिस बायल सगळीं जाणां आमी पूत सगळीं होगळ सुणंत आसल्या आमकां कांय त्रास जावना. ज्या दाळा आमी फाटीं आयल्या त्या दाळा चर्माडी घाटीर आमची गाडी ऑटोमॅटिकली घाट वयर चडटाना चड गरमूय जावना बंद पडली. आनी व्हडल्यान म्हज्या पुतान म्हज्या बायलेन आवाज भुरग्यांनी प्रेज द लॉर्ड म्हणाली. हांव भियेलो म्हज्या तोंडांतल्यान येवना. प्रेज द लॉर्ड म्हणाली. हांगा आतां खंय आतां प्रेज द लॉर्ड. हांव गाडी बंद पडली. आतां काल करचें. इल्ली सायडीन उबी केली. उबी करतना ट्रक काय येतात. उबी करता हांवें म्हज्या मिसेस म्हणलें तूं एक देव आनी एक सायडीचो एक अल्टाचो पातोर आसले फाटल्या टायरा फाटल्यान दवर म्हळें. मागीर तें उठलें गेलें आनी ताणें फाटल्यान टायर पातोर दवरलो. मागीर हांव देवलो. बोनट ओपन केलें. आनी म्हजे पूत नातू म्हजो देण्याच्या दातारा कुर्पेच्या सागोरा म्हणटा कांतार. तें हांवें आयकल्या उपरांत मागीर हांवें बोनट ओपन केलें. सम्या कडेन म्हणलें सम्या म्हाका कांय गुर्तू ना ह्या मॅकॅनिकाच्या विशयांत इलेक्ट्रिकाच्या विशयांत कशी गाडी बंद पडल्या आनी काल म्हण कांय समजना. कांय ऑयल लीक ना उदकी आसा आनी कांय कळना म्हाका. तूं म्हाका आदार खंय जाणा हाडूंक हांगा जावन हांव मॅकॅनीक इतलें पयसा आनी हांव कितें करूं म्हाका तूं आदार दी. ते जाल्यार तुजो ताणें बसयल्ली एक बसवणी म्हाका उडास आयली. तूं म्हजो मोग करताय त्या देखून हांव तुका निवारतां आनी तुजें सांगत आसा हांव. आनी तूं म्हजी हांव तुजो डाल जावन आसा. वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हण तूं म्हाका निवारताय खंडीत. आनी तूं म्हजें सांगत आसाय म्हाका निवार म्हजी दया कर सोम्या म्हळें. आनी थंय बोनट बंद करूं ना. थंय तशें धांपलें आनी येवन एक चूर स्टार्ट केली. गाडी स्टार्ट जाली. प्रेज द लॉर्ड. जोरान आनी बोब मारलो. बोब गेल्ल्या उपरांत म्हज्या मिसेसीक म्हळें तूं हें कर फातर काडपा फाटलो आनी येवन बसले. आमी घरा येता म्हणसर आमकां गाडयेन कांय त्रास दिवना. आनी आतां सकाळीं स्टार्ट जाता की ना म्हण गोत्तरा. म्हजो पूत म्हणलो आमी रेतीर या शुक्रारा भाव भयणीन हांव आयलो रेतीर गा. आनी आमी पुरा घाट सोडून देंवताना थंय 2 गाटी आहात. एक सोडूंक एक देंवताना म्हजें मोतीर आयलें. ते जाल्यार आमी एक कंतार सांगलें तें जिणयेच्या पयनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणयेच्या हर एक गरजान म्हजो खरो इश्ट तूं. म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय. म्हाका साक्ष दी जाली. काल हांवें ड्रायव्ह करतना चिंतलें हांव ह्या भशेन साक्ष दिता म्हण. मागीर आयलो हांव रेतीर जाली. फादरान विचारलें कोणाक साक्ष दिवंक आहा गे म्हण. हांव डबल मायंड जालो.
दिवंगी नाका गे दिवंगी नाका मात्र हांवें साक्ष दिजे म्हण चिंतलें मागीर हांवें साक्ष मुखार वचोना मागीर 4 वरार सक्रामेंताचें बेसांव जाल्या उपरांत हांव भायर गेलो गाडी स्टार्ट करता गाडी स्टार्ट जायना म्हजे कडेन प्रेज द लॉर्ड कशी कशी कोशिश करता खंय खंय थापडटा कितें कितें करता जायना कोण म्हणटा लीड वायर हाड कोण म्हणटा हें हाड तें हाड हांवें म्हणलें बॅटरी फुल्ल आहा नवी बॅटरी पावरफूल आहा हाका इलेक्ट्रिकाचे प्रॉब्लम आहा कांय करूंक जायना ओके तर जो आयलो ताणें मस्त हेल्प केलें म्हाका एक भावा भाशेन जो आयलो म्हणून हांव आत्तां मॅकॅनीक हाडून येता हांव शरणाक फोन केलें शरण म्हणाली तो मॅकॅनीक एवेलेबल ना ओके मागीर जो गेलो आनी मॅकॅनीक हाडून आयलो आनी सावी गो हांव म्हणाले च्या पिवं वयर आमी च्या पिवं वयर गेल्या सावी मागीर हाडून आयलो त्या मॅकॅनिकाच्या हातान दिली मॅकॅनिकान स्टार्ट केली स्टार्ट जाली स्टार्ट आमचे कडेन जावना स्टार्ट मागीर तो म्हणलो गॅरेजी गाड खंय तरी शेळो मांडला आसतलो फ्युजांत ते समा करयेत जायत म्हणलें त्याच्या फाटल्यान गेलो आनी ते समा जालें आनी आमी घरा गेलो घरा वचून मागीर आतां सांजे आयले पळय म्हजी मिसेस म्हणटा हांवें सोम्याक म्हणलें सोम्या हेंच्या शुक्रार हांव साक्ष दितां अशें म्हणून चिंतलें मनांत घट्ट निचो केलो आनी हांव घरा गेलो घरा वचून गेल्ल्या उपरांत म्हजी मिसेस म्हणटा सकाळीं म्हाका मागण्या वसाचें हांवें म्हणलें मागण्याक आतां कशें वतलें तूं ना वसाचें म्हाका जायत तरी मागण्या वचत जाल्यार तूं कशें वतलें कशें तर हांव म्हजें स्कुटर घेता कापू दवरता एक्सप्रेस धरता आनी हांव थंय वता रेडी वचून थंय बस धरून स्कुटर घेवन येता हांवें म्हणलें मनान मागीर चिंतलें मनान तुका जेजूचो इतलो मोगार गे म्हणलें विचारलें तूं जेजूच्या इतलें मोगार पडलां गे ताका ताणें जाप दिली ते जाप आयकून हांव एपटी हैरान जालो ताणें जाप दिली म्हाका समृद्धी आसतना बरी भलायकी आसतना हांवें जेजूचो मोग केल्यार कश्टान पडटाना खंडीत म्हाका तो सांबाळटालो प्रेज द लॉर्ड हांव ह्या उतराक हांवें म्हणलें आज आयलो आनी हांगा हांवें येवन सोम्याची साक्ष हांवें दिलें सोम्याचें उतर खरें नीज आनी मुन्य बुकान 30 चॅप्टर 30 वर्स 5 म्हणटा देवाचें हर एक उतर सत तें नियाळ आमी जर तर आमच्या गरजेक आमी तें यूज करता खंडीत ताजो प्रतिफळ आहा प्रितीफळ आहा